बाजारात गेलो भाजी आणून तुम्ही भाजीवाल्याला घेऊन हांवें मीच चालले आगा भाजीवाल्या भाजी ताजी मरे भाव पाना मरे तो म्हणक लागलो काय रे माझी भाजी ताजी काय म्हणून विचारतोस माझी भाजी बघ एकदम सेक्सी आहे बघ सेक्सी किती भाजी आणि सेक्सी दुलारा पिक्चर बघितला नाही का आपली एक एक वस्तू एकाही तो म्हणक लागलो दुसऱ्या दिसा हांव मार्केटान भितर सरलो कितें नुस्तें घेवन घरा येतलो म्हणून तुवें भितर सरता नुस्तें लायलें की हांवें मीच चाललें आगे नुस्तें ताजें मगे मोव जावंक ना मगे ती म्हणूंक लागली कितें रे बाबा तुजें नुस्तें मोव जालां काय म्हणून विचारताय तुजें नुस्तें पळय एकदम सेक्सी आहा सेक्सी कितें नुस्तें सेक्सी तुला पिक्चर पळोवंक ना दिसता आपले एक एक दाखयत ती म्हणूंक लागली शेटी लागेल मी चालले आगा शेटी भांगार ताजे मरे तांबे माचोड मिक्स करून ना मरे काय रे माझा सोना ताजा काय म्हणून विचारतोस माझ्या वस्तू बघ एकदम सेक्सी आहे बघ सेक्सी किती नाही सेक्सी दुलारा पिक्चर बघितला नाही वाटत आपली एक एक वस्त दाखवत तो म्हणक लागलो सेक्सी माझे अंगी पण सेक्सी माझे नाती पण सेक्सी माझे सांड्या पण सेक्सी माझं सोनं सेक्सी है अरे माझे सोने सेक्सी है मुलीस तोलमा नाही लो मुंडो देखते फुलतो मस्ता मोरी किती कोरी तो रात रात जेवता हिटू तर पिक्चरातले पिक्चरात उघडा काढता तुला विचार बोयात कसो उघडाच बोलता एक दीस हांव बाजारान गेल्लो बाजारान वयता तुवें हांवें पयलीं एक सुकणेवाले सुकणें विकून घेवन बसला हांवें म्हणलें एक सुकणें घेतलो आनी पोसून म्हणून घरा लागीं वतलो म्हणून त्या सुकण्यावाल्याशी गेलो थंय गेल्यार ताची सगळीं सुकणीं जम काडटात हांवें ताच्या लागीं विचारलें अरे ही सुकणीं पोसून तुवेल्यार वाचतली मरे मरपाक ना मरे तो म्हणूंक लागलो काय रे म्हाज्या पक्षी मरणार काय म्हणून विचारतोस म्हाजे पक्षी बघ एकदम सेक्सी आहे बघ सेक्सी कितें पक्षी सेक्सी तुला पिक्चर बघितला नाही वाटत आपलो एक एक पक्षी दाखवत तो म्हणूंक लागलो पण सेक्सी माझी चिमणी पण सेक्सी माझा कबूतर पण सेक्सी माझा पोपट सेक्सी है माझा पोपट सेक्सी है
आयलाच घरा येताना थोडी फ्रूट घेऊन घरा येतलो म्हणून फ्रूट मार्केटान भितर सरलो भितर सरल्यार एक बायल फ्रूट विकूंक बसल्या हांवें म्हणलें बरीशी फ्रूट घेवन येतो म्हणून तिच्याशी गेले आनी हांवें विचारलें आगे ही फ्रूट ताजी मगे भावांक बाना मगे ती म्हणूंक लागली काय रे माझ्या फ्रूट भावले ते म्हणून विचारतोस माझ्या फ्रूट पळय एकदम सेक्सी आहा पळय सेक्सी कितें फ्रूटूय सेक्सी तुला पिक्चर पळोवंक ना दिसता आपले एक फ्रूट दाखयत ती म्हणूंक लागली कारवार नुस्तें सारकें सवाय आसा म्हणून थोडें नुस्तें घेवन घरा येतलो म्हणून फीश मार्केटान भितर सरलो पयल्यार कितें जायत्यो बायलो नुस्तें विकूंक बसल्यात म्हाका लॉसशी जाली कशी आसलेली बायल अशी वचून हांवें विचारलें आगे नुस्तें ताजें मगे मोव बजावंक ना मगे ती म्हणूंक लागली कितें रे बाबा म्हजें नुस्तें मोव जालां काय म्हणून विचारता म्हजें नुस्तें पळय एकदम सेक्सी आहा सेक्सी कितें नुस्तें ही सेक्सी तुला पिक्चर पळोवंक ना दिसता आपले एक दाखय ती म्हणूंक लागली